नमस्कार गोंयकारांनो, हांव अल्विन फेर्नांडीस आरजीपी मेंबर। आयज जायते जाण म्हणटा वा उलयता मनोज एग्रेसिव्ह रागान उलयता वा रागाबरी जावन उलयता। ताच्या फाटल्यान जायती कारणां आसात। आमचें हें माणकुलें गोंय दिसान दीस काबार जायत वता। गोंयचें निसणटें जाता तें पळोवन मनोजाच्या काळजांत खतखत्ता। केन्ना केन्ना एग्रेसिव्ह वा रागाबरी जावन उलोवचें पडटा, कित्याक थोड्याच्या तकलेंत तें वचना आनी तांकां तें समजना। दुसरें म्हणल्यार मनोजान विरेशन आनी विश्वेशन आरजीपी घडोवन हाडली खरी, पूण मनोजाच्या उलोवण्यान आनी ताच्या लिडरशिपाकूच लागून आमी आज आरजी जॉयन जावपाक पावले। आयज मनोजाकूच लागून आमी आमचे गांवचे ग्रामसभा एटेंड करपाक पावले। आयज मनोजाकूच लागून ITI रेजोल्युशनां वा आमच्या गांवचे इश्यू मांडपाक पावले। धाकटुलें एग्जांपल म्हणल्यार पयलीं आमकां ग्रामसभा म्हणल्यार कितें खबरूच आसना। आमचे पंचायती तेकोनूच आमचो इस्कॉलाचो ग्रावंड आसा आनी जेन्ना जेन्ना संडेक ग्रामसभा आसताली तेन्ना पंचायतीचे मेंबर वा सरपंच आमच्या ग्रावंडार येवन आमकां आपयताले आनी ग्रामसभा एटेंड करून म्हूण सांगताले, पूण आमकां ग्रामसभा म्हणल्यार कितें तें खबरूच आसना आनी आमी केन्ना एटेंडच करूं ना। आयज मनोजान आख्ख्या गोंयांत गांवांनी लिडर क्रिएट करून दवरला, हाचें क्रेडीट वयता मनोजाक। लास्ट कितलींच वर्सां आमी मनोजाच्या वा आरजीच्या टिमी फाटल्यान काम करीत आसा आनी करीत रावतले, कित्याक मनोजाचे कायंडनेस आनी ताचें लिडरशीप आमी अणभवल्या। आयज जायते जाण म्हणटा वा क्रिटिसायज करता मनोजाक आनी आरजी खाला उडोवन काबार करूंक सोदता, पूण आमी सदांच मनोजाच्या फाटल्यान रावतले हें गोंय वाटोवपाक आनी गोंयचें राखण करपाक। मनोज म्हणल्यार आरजी आनी आरजी आसल्यार फुडले पिळगेक गोंय राखून दवरूंक मेळटलें। आमी तुमकां हें खात्रीन सांगता। देव बरें करूं।